इतिहास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तुजे पोरजेक बोडी घेवन चोरवाक व्हर. ही पोरजा तुज्या दायजाचो हिंड. ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी सोबोवती आसात मैदानां. पुर्वीच्या काळार ती चोरवाक वेताली, तशेंच तिका आतां बासोन आनी गिलेयाद गांवांनी चोरवाक वचूं दी. इजिप्तांतलो तूं भायर सोरलोय तेन्ना तुवें केल्लें तशें आमकां विजमितां पळयशी कोर. तुजे असलो देव आनी खंय आसत. तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बक्षिताय. तूं पोटांत राग दवरिनाय, पूण काकलूत दाखोवन संतोसताय. आनीक एकदां आमची काकलूत कोर. आमचे गुन्यांव मोस्तून उडय. सगळीं आमची पातकां दर्याचे खोरीक उडय. मागां आमच्या पुर्वजांक सोपूत दिल्लोय, ताचे पोरमोणे जाकोबाक विस्वाशी राव, अब्राहमाक काकूत दाखय. सर्वेस्पोराचें उतर.